सर्गी यात ब्लेसिंग टाइम मुखार मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो ऑक्टोबराची 17 तारीख शुक्रार 2020 आणि 20 वर्सात कीर्तन आणि देवाच्या उतरांचो नियाळ. आज आम्ही अंत्योकसोसा इनास धर्माध्यक्षांचे स्मरण करता. पहिले वसाप रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांचे अध्याय 4 ओळ 1 तावन 8 पर्यंत. बाबा भयणीनो, तर आमचे कुळयेच्या पूर्वज अब्राहमा विशयान आम्ही कितें म्हणये? जर आपल्या करण्यावर बी तो नितीवन जाल्लो तर ताका आपली वडविकाय उलोवंक कांय कोणी आधार आसतो, तरी देवा वचीर असली वडविकाय उलोवंक ताका जालें ना. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? अब्राहमान देवाक सतमानलो आणि ताणें सतमानले निमती देवान ताका नितीवंत म्हूण लेखलो. काम करतल्याक मेळटा ती मजुरी ताका दिल्लें देणें न्हय, बगार ती ताका देवें. पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्याचेर हुंदोन नासतना पातक्यांक नितीवन म्हूण काडलेल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार हो तसो भावार्थच ताका नितीवंत म्हूण लेखूंक कारण जाता. देखून आपल्योच मुळ्यो करण्यो नासलेल्या देवा नितीवंत म्हूण लेखले निमती त्या मनशान भोगचे धोदोजकाये विशयान दाविदान म्हळें, जांचे गुन्यांव देवान बक्षिल्ल्यान, जांची पातकां ताणें पुसून काडल्यान ते बागीस सई. जाची पातकां देव लेखाक धरिना तो बागीस सई. देवाचे उतार हे वकानी तुका क्रिस्ता. लोक तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. गुन्यांवांचे बक्षणे जर मेळ्ळें, पातकांचे कत धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या अंतस्करणान कपाटपण ना, तो कितलो भागी. श्लोक. तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजे पाताक हांवें लिपोवन धरले ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक. तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. नितीवंतानो, सर्वेस्परते उल्हास करा, संतोष पावा, विदेयी काळजाच्यानो येया आनी उल्हासाचे उद्गार सोडा. श्लोक. तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा, सडवणेच्या आनंदान तूं म्हाका भरताय. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचे देवो तुजी दया. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 12 ओळ 1 तावन 7. लोक हजारांनी एकठांय जावन एकामेका मस्तिताना जेजू पयले आपल्या शिसा लागीं उलोवन म्हणालो, फारिसेवांच्या खमीराचे म्हणचे तांच्या कपटपणाची सत्राय घेया. जे कितें तांपून आसा ते सकड उक्तें जातले आनी गुपीत आसा ते सगळें परगट जातले. तुमी काळोखान सांगलां ते दिसा उजवाडांत आयकतले आनी भितरल्या कुडांनी फुसफुसोन उलयल्यान ते घराच्या पाक्यार खावन गाजतले. म्हज्या इश्टानो, हांव तुमकां सांगतां, कुडीचो जीव काडटल्यांक तुमी भियेनाकात. ताचे प्रास सडीत आनी करयेत ते कांयच ना. पूण कोणाक तुमी भियेजे ते हांव तुमकां सांगतां, जिवेशी मारल्या उपरांत यमपणान उडोवची पदवी आसा ताका तुमी भियेया. वय हांव तुमकां सांगतां, ताका मात्र तुमी भियेजे. 5 गिरबोज्यो 2 पयशांक विकतात न्हय, तरी पूण तांच्या मदले एकाची सैत्यवाक विसर पडना. वय तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सकड मेजून दवरल्यात, देखून भियेनाकात. सैत्या गिरबोजां प्रास चड मोलादीक तुमी. देवाचे उतार हे वकानी तुका क्रिस्ता.